जिवाणी बी आसतली ना रे. पाके पळय कसलो आवाज करता. ini masalah. ही वाट जी आसा पळय ही अशी हांगा पर्यंत सरळ आहा दिसता थंय पर्यंत. वयर फुडें गेलो की लेफ्ट आसा, परती वयर गेलो की मानी मातशें स्ट्रेट आसा. आनी ही गुहा जी आसा पळय न्हू ती आमचो पुर्वज ह्या गांव वसाळी हाडच्या पयलीं वसोवच्या पयलीं ही गुहा आसा. एका हजारांनी वर्सां जावन गेल्ली आसा. पिढ्यान पिढी हांगासर गेल्ली आसा. त्याच प्रमाणे जेन्ना हो तळ्या कुंभाच्या देंवचाराचो म्हणून एक शब्द आसतालो. प्रत्येक घरवळेक पयलीं मुळाक शब्द दिल्लो आसतालो. जेन्ना आदिस्थान देवस्थान मांडटा तेन्ना 4 चौगुले 12 वांगडी अशे तरेन हे गांव वसावळेक हाडटाले. आनी हे गांव वसावळेक हाडल्या उपरांत प्रत्येक घरवळेक एक एक राखणदार अधिकारी असो दिल्लो आसतालो. तेन्ना तो मुळेर पुरसाचें एक हांगासर फॅमिली आसली, घर आसलें. आनी ते मुळेर पुरसाच्या घराक तो एक ब्रह्म थंय दिल्लो आसलो. त्याच प्रमाणे हो तळ्याकार दिल्लो आसलो. आनी ह्या तळ्याकाराच्या शब्दान हे जे मायंड म्हणून आसा हे संबंध तेंचे स्वाधीन आसले, तेंच्या कडेन दिल्ले. आनी कितेंय हांगासर रोट घालप जावं कितें त्या देंवचाराक विडी दवरपाची कितें तरी कार्य करपाचें अशें आहा तें तेंच्या हातीन ते मुळेर पुरसाचे फॅमिली आसा पळय तेंच्यांनी करपाचें आसलें. हें आमकां जाणटेल्यांनी सांगलेलें. आनी फाटल्या वर्षी ही सायडीक गुफा दिसतली. हे सायडीक एक गुफा आसा तशी, ती बारीक आसा, शॉर्ट आसा. हे सायडीक एक आसा ती बारीक आसा, चड मोठी ना. ही जी स्ट्रेट अशी गेल्या फुडें ती एकदम सामकी केरी आल्ला पर्यंत भायर सरलेली आसा. जी शेप आहा ही अशीच आसा पयलीं पासून. ही शेप आसा ती अशीच आसा पयलीं पासून. हे कारागीर बीन कोणी कोरीव काम करना ते पद्दतीन आसा. आनी हे मुद्दम पळोवण्या सारकें आसा. आतां थोडे कितें आसा माती पडटा आनी तळ वाडटा तेका लागून इल्ली ती तरी पूण मातशी पुरावत कशी येयल्ली आसा. तो सगळो शेता खातीर आसलो. ते हांगासर हे बांदले तळे म्हणटा. हे जेन्ना बांदताले तेन्ना ताका बांदले तळे म्हणून एक नांव पडलेलें आसा. आनी ते तशेंच आसा अजून सुद्दां, बांदले तळेच म्हणटा ताका. उदक सुकता सकयल शेत आसा. उदक हे उदीक केन्नाच सुकना. आमी तरी पळोवंक ना केन्नाच सुकलेलें अशें. हे चालूच उदीक चालूच आसता. 12 म्हयने चालू आसता. 12 म्हयने चालू आसता. तरी पूण आतां कितें आसा थोडी बोणकां जाल्या आनी थोडो चिकोल भावनेन पडला. पयलीं कितें जाता सगळे तळे क्लीन आसताले, निवळ जाताले. सगळे आमचे लोक जे आसा वाडे रावताले तितले ते हांगासर गरोवपाक येताले. मागीर आतां फेब्रुवारी मार्च जालो आमी की हांगासर न्हांवपाक कमीच करताले. होळी जाली, गुलार जालो की हांगासर न्हांवपाक जे भुरगे येताले जाणटे बिणटे सगळे ते मे म्हयनो पर्यंत हांगा न्हायत आसताले. हांगात येवन भुरगे बारीक पेंवपाक हांगा शिकतात. ल्हान भुरग्यां पळय आहा तांकां हांगासर पेंवंक बीन शिकयताले. आनी हांगासर सादारणशे ह्या गांवांत आमच्या वाड्यार तरी कोणाक पेंवंक कळना असो बीन मनीस ना. प्रत्येक घरान सगळ्यांक प्रत्येकाक पेंवंक बीन कळटा.